प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका आदरणीया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकूळ तुझी राखय, जीवी तुझे लाभय, देवा आमच्या कुळदारा. म्हणून घेता आम्ही सगळे सृष्टे संगी, तू म्हूण सर्वेस्वरधनी. वर्णोक आमच्यान जायना, पृथ्वी तुझी वर्ती, कशी गाव तुझी कीर्ती. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका आदरणीया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकूळ तुझी दाखय, जीवी तुझे लाभ, देवा आमच्या काकुळदारा. देवरो दिसती तुमकां समेस्त म्हज्या मगाच्या भावानो भयणीनो. सद्याकाळाच्या दुसऱ्या इतराच्या देवस्तुतेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाचे काळजाचे जावन येविसाचें बलिदान भेटोवया, एकामेका खातीर आमी मागया. प्रती रितीन ह्याच पदरेंत आसात तांकां इगर जिवंक जायना, मिसाचें बलिदान भेटोवंक जायना, तसल्या सर्व पिडेस्त भाव भयणी खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. माध्यमा मुखांतर मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर्व भाव भयणी खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. अर्गांते सावन पासून मीस भेटयता फबेनी जेसे मेंडोन सदवा कतार. देवादिन ग्रेस सिटी सोसा हिच्या आत्म्याक मीस दिता. कॅरोलिन सांतुमायारोनी कुटाम धारवाड. अर्गा मीस दिता ग्रेगरी पिकार्डो 70 वर्सांच्या जल्मादी संदर्भी पुणे बारकोर. लग्नाचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक अर्गां दितात. विनय लॉरेन्स सल्डाना कुटाम, तशेंच विनय लॉरेन्स सल्डाना आनी अँड्रिया डिसोजा अँजेलोर तांचें लग्नाचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या पासून अर्गां दितात. तशेंच आमच्या समेस्तां खातीर जे कोणा मागतान बसयला तांच्या खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावन सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक हे पवित्र वेदी भोंवती आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती क्रिस्ताची साक्षी जावंक आमकां आपोवणें दिता. पवित्र स्नान मारिपात क्रिस्ताचो लागशिल्ल्यान पाटलो करून ताका साक्ष दिवंक आमकां आपोवणें लाभलां. हे दिशेन क्रिस्ताचीं तत्वां आनी मौल्यां आमचे भोंवती जिणेंत रुतां करून आमची क्रिस्ती अस्मिताय हेरांक परगट करीसें आमचें व्यक्तित्व रुपीत करूंक आनी सोम्याक साक्ष दिवंक जाय अशी कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळी मागया. मोगळ भाव भयणीनो, क्रिस्ताक लागशिल्ल्यान क्रिस्ताचो पाटलाव करून क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावंक हेची दुस्तुती आमकां आपोवणें दिता. जेजूची मौल्यां आनी तत्वां आमच्या जिवितांत रुतां करून सोम्या बरी आमचें जिवीत परजळोवंक आनी सोम्याक साक्षी जावंक जेस्टी सगळी कृपे तेणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी जोडून घेवया आनी आमचें हें जिवीत क्रिस्ती जिवीत सोम्याक साक्षी जाल्लें जिवीत जावं दी म्हूण विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळ समानांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. कळसंतावन दुग्धन बक्षणे मागतेल्या बक्षणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकुळकर, सोम्या काकुळकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, आमचे गती विनंती करच्या तूं देवा पच्या उजव्या बसलाय.
सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर सर्व पदवेदा देव आमची काकुळकर आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार नेवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळकर तो बापाच्या उज्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया एकडी बोटदोळे दांपया आमच्या आमच्या घर संगती ते सवा खातीर मागया जे कोणाक मागतान बसयला तांचो उडास काडया तांचे बसोत मागया जे हृदय घेवन एमिसाचें बलिदान आमी भेटयता तांच्या बसोत आमच्या हृदया बसोत ते सवा बसोत आमच्या सगळ्या जैता बसोत आमी मागया सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या भोवमोगाळ देवा सर्गानी संसारातून सोसलयताय तुझे परजेची प्रार्थना दयेन ऐकून घेणे आमच्या काळा तुझी शांती आमकां फोव कर हे आमी मागता आमचे समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तू करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इसाया प्रवक्तेच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्परान म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण आतां सर्वेस्पर उलयला जाकोबाक ताजेशी परतून हाडूंक इस्रायल परचेक ताजे पसोत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यांत आकारल्लो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ ताणें म्हळें फकत जाकोबाच्या कोळयांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायलाच्या उरिल्ल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना म्हजी सोडवण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उसवाट करतलो देवाचें उतार हें तुझी खुशी करूंक हांव येता सर्वेश्वरा आपणे तुझी खुशी करू हांव येता सर्वेस्परा आशेव नाशेव सर्वेश्वराची वाट हांव
पळयतलो ताणे मुजेर बागवून दिश्ट घाली म्हज्या उल्याक कान दिले एक नवें गीत ताणे म्हज्या तोंडांत घाला आमच्या देवाचें कीर्तन तें आपणे तुझी खुशी करू हवेता सर्वेश्वरा यज्ञ आनी भेटवण्यो तुका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोंक नाय तेदना आबळे हांव येता मोळे हांवें आपणे तुझी खुशी करू हवेता सर्वेश्वरा आपणे तुझी खुशी करू हवेता सर्वेश्वरा सांग पावलान कोरीतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भाव भयणीनो देवाचे कुसे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोसेसिंदान कोरितांत आसले देवाचे पयस सभेक म्हणजे जेजू सवें पवित्र जाल्ल्यांक आनी सर सुवात्यांनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें तांच्या आनी आमच्या धन्यांचें नांव उलो मारतल्या सगळ्यां सांगाता आपणाचो लोक जावंक आपयल्यान तांकां बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो देवाचें उतर हें हालेलुया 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 शब्द मनीसालो आनी आमचे मोदें जियेलो आपणा स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विस्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले हालेलुया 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 सर्वेस्वर शुभ वर्तमान प्रगट करून म्हणजे वंटानी काळीज तू पवित्र करी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू भगवंत स्वा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया दुसऱ्या दिसा आपणास येतेल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें पळया देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदीं आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हण हांवें म्हणलें तें हाचे विशान तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो पूण ताका इस्रायलाक उगडाप करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्रत्म पारव्याच्या रुपार सर्गीन तावन देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो पूण जाचेर पवित्रत्म देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय
तसो पवित्रत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी वचो देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाची उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तशेंच भुरग्यानो, साक्ष साक्ष म्हळ्यार तुमी जाणात इंग्लीश भाशेंत विटनेस म्हणटात. आनी ही साक्ष कितले प्रमुख म्हळ्यार साक्षी वयर सगळे निती फैसल आटापून आसा. आमच्या जिवितांत आमी खंयची एग्रीमेंट करता जाल्यार ताका साक्ष आसा न्ही. आसा की ना? आसा की ना? साक्ष जावं बरो करार करता जाल्यार थंयसर व्हंकले गेल्या न्हवऱ्या पट्टीन साक्ष आसा. काजराच्या संस्कारा वेळार हांगासर व्हंकल्यानी न्हवऱ्या तर्फेनी साक्ष. खंयचीय एग्रीमेंट, भाड्याचें एग्रीमेंट, लिजाचें एग्रीमेंट वा खंयचेंय डॉक्युमेंट रजिस्ट्रेशन करतना थंयसर साक्ष आसा. साक्ष विटनेस. कोणा विशांती अपराध जालो आनी केस दाखल जाली जाल्यार आनी ती केस चलता पर्यंत ताजें निती फैसल मेळटा पर्यंत साक्ष भोव गरजेची. साक्षीचे ते दृश्टांत घेतात आनी साक्षी वयर जडजमेंट आटापून आसा. साक्ष विटनेस. विटनेस वा साक्ष म्हळ्यार कितें? आसा तशें थंयसर सांगचें. आसा तशें. ह्या गणिताक हें गणित घडतना हांव थंय आसुल्लो. हें गणित घडतना हांव थंयसर आसुल्लो. हो व्यक्तीक हांवें पळयला, हो व्यक्ती थंयसर आसुल्लो आनी हें हांवें दृढ करता म्हणून करचेक दृढीकरण जावन आसा साक्ष. आनी आज आमी पळयता जेजू देवाचो पूत म्हणो स्नानीक जुवांक साक्ष दिता, विटनेस दिता. हो स्नानीक जुवांक कोण? तो एक फकत साक्ष, विटनेस. विटनेस टू जीसस क्राइस्ट. जेजूक एक साक्ष तो. हो देवाचो पूत पवित्र स्नान दिता तो. उज्यान आनी आत्म्यान स्नान दितलो देवाचो पूत म्हूण साक्ष दिवचो फकत एक विटनेस स्नानीक जुवांव. देखून तो म्हणटा हाच्या सुवातेंत जेजू ताचे लागीं येवचें पळोवन ताचे लागीं जेजू कित्याक आयलो? स्नानीक जुवांव लागीं जेजू कित्याक आयलो? कित्याक आयलो? पवित्र स्नान घेवंक तो आयलो. कित्याक? जेजू मनशा सैमान जल्मल्लो. स्नानीक जुवांव जॉर्दान न्हंयत उदकाचें स्नान दितालो, पवित्र स्नान दितालो पातकाच्या परतवण्या खातीर. आनी जेजू थंयसर ह्या स्नानीक जुवांव लागीं गेलो. कित्याक? ह्या स्नानीक जुवांक आपूण कोण म्हणलें सत कळीत करच्या खातीर तो गेल्लो. कित्याक? स्नानीक जुवांव म्हणटा हांव उजवाड संवसारांत आसुल्लो खरें आनी उजवाड संवसारांत आयलोय खरें, पूण उजवाड हांव न्ही आसलो. हांव उजवाड न्ही. ह्या उजवाडाक साक्ष दितलो फकत साक्षी हांव. साक्षी हांव. कोण म्हणटा? स्नानीक जुवांव. स्पश्ट.
आनी ह्या स्नानीक जुवांक ताची साक्ष ती घट करचे खातीर जेजू स्नानीक जुवां लागीं आयलो स्नान घेवच्याक. आनी तो लागीं लागीं येता आसतना जेजू कितें स्नानीक जुवां कितें म्हणटा, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हें स्पश्ट स्नानीक जुवां जाणा आसलो. जेजू कितें घडतलें, कितें जातलें म्हणून स्नानीक जुवांक सारकें कळीत आसलें. देखून तो म्हणटा, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. पास्काच्या परबे दिसा देवाची एक शेळी, कांयच आयब नासलेली, कळ्ळें की आयब नासलेली दादलो शेळी, कुर्सार ताका मारतले. पास्काची बेकमर उंड्याच्या परबेच्या समार ही परब तुमी जाणांत, इस्रायल पर्यंत इजिप्तांत आचरण केल्ली परब. देवाच्या उल्या काल इस्रायल प्रजा इजिप्तांत कस्तो नासलेल्या वेळार फारावाच्या हाता काल थंयसर कस्त न्हय. बघा तांणी सगळ्यांनी एक जाय आनी एक वटून सांगाता मेळून थंयच्यान भायर जाय. देखून जेजून देवान एक योजन केलें, एक करार केलो आपल्या परजे लागीं इजिप्तांत. आनी ह्या करारा मुखांतर देवान उलो दिलो, तुमी एक शेळी तलास करी जाय, ती इतले दीस तुमी पोसी जाय. त्या शेळयेक कसलेंच आयब आसूं नजो, कसलें स्पीड आसूंक नजो, दादलो शेळी जाय. एका कुटुंबा जावची तितली वा चड आसल्यार व्हडली, हेर कुटुंबा सांगाता तुमी ती खावची तसली शेळी. आनी नेम्यारलो दीस येता आसतना त्या शेळयेक तुमी जिवीशी मारी जाय. ताचें रगत तुमच्या बागलाच्या उब्या आनी आडव्या खुंट्याक तुमी शेणय जाय. आनी तें मांस तुमी कोडू भाजयेन खाय जाय. आनी अशें बेकमर उंड्याची परब तुमी आचरण करी जाय. आनी त्या राती देवाचो दूत इजिप्तांतल्यान पाशार जातलो. आनी पाशार जावन कितें करतलो, त्या कोणाच्या बागलाचेर ते शेळयेचेर रगत ना त्या घरा भितर रिकतलो आनी थंयसर आसलेल्या मालगड्याचेर त्या भुरग्याची वेशी मारतलो. आनी ह्या वेळार फारावाराचो पूत मरतलो आनी फारावाराय कंतिश्ट जातलो आनी इस्रायल परजेक वचून सोडतलो. तुमी तवळ तयार जाय. तुमी तयार जाय. पेंगटाक तुमचे कमर बांदी जाय, पांयां वणो घाली जाय, आतां दांडो धरी जाय, पोळ धांवतल्या स्वरा बरी तुमी आयते राव जाय. ही जावन आसली पास्क परब. पयलो करार इस्रायल पर्जेन देवान इस्रायल पर्जे लागीं केल्लो तो इजिप्तांत. आनी ती पास्कांची शेळी लोकांन पोसुल्ली आनी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ही देवाची शेळी देवान पोसली 30 आनी 3 वर्सां आपट्ट, कांयच आयब नासलेली दादलो शेळी. लोकां लागचे ताणें शेळी घेवंक ना. आनी पास्कांच्या परबे समार कुर्सार ह्या शेळयेचें बलिदान केलें आनी ताचें रगत उब्या आनी आडव्या कुंट्याक ताणें सरायलें. देखून संवसाराचें पाप काडची शेळी ती. आनी स्नानीक जुवां म्हणटा, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आमी हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा न्ही गे, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेचे जेवणाका पयलीं आमी सुभागी. आनी देवाची शेळयेक साक्ष जाल्लो स्नानीक जुवांव तो कितें म्हणटा, म्हजे उपरांत येता तो एकलो, म्हजे आदीं आसलोलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता. म्हजे पयलें तो आसलो. देखून जुवांच्या वांजेलांत बळयता हांव, वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द उत्पत्ती पुस्तकांत आसलेलो शब्द तो, प्रवाद्याच्या काळार आसलेलो शब्द तो, इजायाच्या काळार आसलेलो शब्द तो, इजिप्तांत इस्रायल प्रजा आसतना आसलेलो शब्द तो शब्द मनीस जालो. कळ्ळें गी, जेजू जालो तो शब्द. देखून तो स्नानीक जुवां प्रास पयलें आसलो. देखून तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता. स्थान घेता. आनी तो म्हणटा, हांव कोण म्हूण तो नेणो आसलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. पळया, तो म्हणटा पवित्र आत्मा हांव ताका उदकान स्नान दिताना. पळया, स्नानीक जुवां जायतें स्नान दितालो उदकांत, जोर्दान न्हंयेंत. कळ्ळें गी, जोर्दान न्हंयेंत स्नान दितालो. इस्ल्यान इस्रायल, तिसल्यान जोर्दान, मदीं आसची न्हंय, ताका न्हंयेचें नांव जोर्दान न्हंय. त्या न्हंयेंत तो स्नान दितालो.
आनी उदकान बुडोवन तो स्नान दितना जायतो लोकांक तो स्नान दितना असलो अनुभव ताका जावंक ना. जेजूकू तो स्नान दितना उदकान 3 पुटी बुडयतना पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार येवन ताचेर बसलोलो रावलोलो स्नानीक जुवांव पळयता आनी म्हणटा हांवें थंय देखला पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार ताजे थंय येवन रावलोलो आनी देवलोलो हांवें पळयलो देखून हांव साक्ष दितां साक्ष विटनेस दितां. तो कोण म्हूण हांव नेणो आसलो पूण जाचेर पवित्र आत्मो देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय म्हूण म्हाका स्नान दिवंक धाडलेल्या त्या बापान सांगलेल्या प्रमाणे वस्तू जावन आसा क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो पळया कितें उरली एक साक्ष. आज असले साक्ष जावंक देव आमकां आपोवणें दिता. सोम्याक साक्षी जायचे रितीरे वेळार मस्त जाणां साक्षी दितात. तुमी जाणात न्ही? हां मस्त जाणां. कांय थोडे तुमी युट्यूबार पळयतात कांय थोडे अक्रिस्तांवचे जावं पुरो अक्रिस्तांव हिंदू जावंक पुरो मुस्लीम जावंक पुरो वयतले तुमी पळयतात जायते जण साक्ष दितात विटनेस दितात उक्त्यान क्रिस्त म्हज्या जिवितांत कोण क्रिस्तान म्हाका कितें केलां. पडटा तुमी गेल्यार थंयसर एकलो आसा न्ही गी पयलीं मुस्लीम जावन आसलो पूण आतां क्रिस्तांव जाला देवाचें उतर प्रगट करता तो कितें म्हणटा पळय साक्ष. असले जायते जाण आसात म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो साक्ष दितले क्रिस्ताक साक्ष दितले क्रिस्ताक प्रगट करतले क्रिस्ताक प्रगट करतले आसात आनी आमकांय असली साक्ष दिवंक आपोवणें दिलां. आज तुमचे पैकी कोणाक एकल्याक हांव मायक दिवं क्रिस्ताक तूं साक्ष दिताय गे म्हणून सांगलें जाल्यार कितलीं जाणां तयार आसात आपूण क्रिस्ताक साक्ष दिता. क्रिस्ता थंय जाल्लें एक अनुभव तुमी कितें शेअर करूंक तयार आसात की आसा जाल्यार भागी ना जाल्यार तुमी निर्भागी. ही म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो जर तर सोम्याक साक्ष दिवचें घडीत म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार 4 लोकां मुखार हो सोमी जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार म्हणलें उतर हांव सांगून साक्ष दिवंक तयार आसा जाल्यार हांव भागी ना जाल्यार हांव निर्भागी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून हे साक्ष दिवंक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयलें इजाया प्रवाद्याक साक्ष दिवंक देव आपयता. साक्ष दिवंक इस्रायला तूं म्हजो सेवक इजायाक म्हणटा देवाचें उतर तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. आतां सर्वेस्पर उलयला आयक जाकोबाक तुजेशी परतून हाडूंक इस्रायल परजेक ताचे पासून एकठांय करूंक इजाया म्हणटा ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यांत आकारलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ. देखून तो म्हणटा आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आज अपुरबायन म्हळें आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. ह्या जगाच्या वर्दीच्या मिसा वेळार म्हणटात आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्पराक साक्ष दितलो हर एकलो म्हणटा आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता. हे स्नानीक जुवांनी म्हणलें जेन्ना आंवकार मोरी एलिझाबेथीची भेट करूंक गेल्ल्या वेळार मोरयेचो नामान एलिझाबेथीच्या कानान पडतस कुसव्यांत आशिल्ल्या बाळकान उडी मारली आनी म्हळें आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. स्नानीक जुवांव वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो असलो एक वावर असले विटनेस दिवच्याक साक्ष दिवच्याक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलान कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत आमच्या देवाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती आमचे सगळे आसूंक जाय. देवाची कृपा आनी शांती आमचे सगळे आसता तेन्ना आमी साक्ष दिवंक शकतले. साक्ष सोम्याक साक्ष दिल्ले आमच्या जिविताच्या काळार कोणीय म्हण एक व्यक्ती आसा जाल्यार सांगूंक जाता की तुमकां
आमच्या जिविताच्या अवधेंत उक्त्यान सोम्याक आपल्या करणेन साक्ष दितले व्यक्ती कोणी आसली जाल्यार मदर तेरेसा. व्हेरी गुड. मदर तेरेसान माईक काडून घेवन सोम्या विशांत कांय व्हडल्यान बोबाट घालूंक ना वा कांय व्हडल्यान साक्ष दिवंक ना. बगार आपल्या करणेन आपल्या जिविता मुखांतर ती सोम्याक साक्षी जाली. मदर तेरेसा. आज आमच्या समाजांत जायते जण असलो वावर कर्ण सोम्याक साक्ष जावचे आसात. जायते आश्रम चलयतले जायते जण आसात. सोम्याक साक्ष दितले मस्त जण आसात. लायीक आसात, धार्मीक आसात, यासक आसात आनी विविध नमुन्याचे संघ संस्थे आसात. आपल्या बऱ्या कामा वरवीं, बऱ्या सेवेच्या जिविता वरवीं, बऱ्या करण्या वरवीं सोम्याक साक्ष दितले जायते आसात. आनी आमी सोम्याक साक्ष दितले व्यक्ती जावंक जाय. देखून आमी हर एकल्यांनी एक आसरो चलोवंक जायना. जाता आश्रम चलोवंक जाता हर एकल्यांनी. जाता हर एकल्यांक जायना. पूण हांव खंयसर आसा थंयसर हांवें सोम्याक साक्ष दिवंक जाय. साक्ष कळ्ळें. म्हज्या बऱ्या नडत्या वरवीं, म्हज्या बऱ्या गुणा वरवीं, म्हज्या बऱ्या शेगुणा वरवीं, शेगुणाच्या जिविता वरवीं साक्ष. कळ्ळें की. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत साक्ष, आमचें शेगूण साक्ष जावंक जाय. सोम्याच्या मोगाचे आनी काकुळतीचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. कळ्ळें की. देखून आमकां कोणीय पळय, आमी जायते जाणां मदें आसतना हांव क्रिस्तांव जाल्यार म्हजे गूण म्हजे शेगूण हांवें क्रिस्ताक साक्ष दिवंक जाय. जर तर म्हजें जिवीत म्हजें नडतें सोम्याच्या शेगुणा विरोध वेता जाल्यार हांव सोम्याक साक्ष दिवंक शकना. क्रिस्त हांव जावंक शकना. प्रभू नकलो जाल्यार साक्ष दिवंक जाता तें जायनांत. तशेंच आमचें जिवीत आनी आमच्या जिविताची रीत आनी देवाचें उतर, सोम्याचें शेगूण हे सगळे ताळ पडत जाय. हे ताळ पडटात तेन्ना थंयसर साक्ष जावंक आमकां साध्य जाता. खंय पुडी बसार वेता आसतना हांव उबो आसलो एका बसार. कळ्ळें की. हे संदर्भार थंयसर दोगां तिगां जाणां स्त्रियो बसून आसुल्ल्यो, उलोवन आसुल्ल्यो. फाटल्या सिटीर 3 सिट्यो बसाच्या ड्रायव्हराच्या फाटल्यान स्त्रियांक आसात. कोंगणेनच उलोवन आसुल्ल्यो 3 स्त्रियो मध्यम वर्गाच्यो म्हळ्यार मध्यम प्रायाच्यो 3 स्त्रियो थंय बसून उलोवन आसुल्ल्यो. आनी जवळ एक स्त्री एका भुरग्याक घेवन एक बॅग घेवन सडली, उबी रावली थंयसर. ह्या संदर्भार थंयसर बसून आसलेल्यो स्त्रियो उलोवन आसुल्ल्यो आनी पळयनातल्यो बरी करनासुल्ल्यो आनी बस मस्त रश आसुल्लें. ह्या संदर्भार एका स्त्रियेन तिका पळयलें आनी तिचें बॅग विचारलें. तिणें बॅग दिलें. बॅग तिणें काडून बसली. तिथं बसून आसली एकली बॅग काडून गेली आनी एकल्यान भुरग्याक घे म्हळें. भुरगें येवंक आयकोंक ना, ल्हानशें भुरगें. आनी आवय काडून घेवन कश्टांनी बसार उबी रावुल्ली. हांवें चिंतलें कोणी म्हूण एकली उठोवन त्या स्त्रियेक सीट दितात कोण ना म्हूण, जागो दिता, दिवंक ना. सायडीस एकलो थंयसर बसून आसलो एकलो अक्रिस्तांव भाव उठलो आनी म्हणालो, अम्मा न्ही इल्ली कुतकळ्ळी म्हणालो आनी तो उबो रावलो. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, साक्ष क्रिस्ताक साक्ष दिवचें म्हळें कशें. हांगासर पळया, तो अक्रिस्तांव भाऊ सोम्याक साक्ष दिवंक शकलो. आमी क्रिस्तांव जावनी थोडे बडी साक्ष दिवंक जायना, सकना आमी चलवत. हांव आमचो स्वार्थ थोडे फावटी आमकां साक्षी जावंक सोडिना. आमचो मोसोर, आमचो राग, आमचो द्वेश, आमचें हगें, आमचें जिद्द थोडे फावटी सोम्याक साक्ष जावंक
सकना बगार सोम्याचें नांव कळंक करूंक शकता. देखून आयची देवस्तुती आमकां म्हणटा तूं खंयीय आस कितेंय कर खंयीय राव तूं आसल्या जाग्यार परजळ जा परजळीत जा सोम्याक साक्ष दी सोम्याच्या उजवाडाक साक्ष दी आनी ह्या मुखांतर सोम्याचें नांव परगट करे असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. आमी उबी रावया तरी एका देवातें आसूल आमचो भावार तूं सारयां सगळीं सांगता मी म्हणया सतमानता देवाक सर्पद्वेदारा बापाक सर्गान भितर रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भे संभोवलो आमकां मयेंतां जल्मलो 5 बिलगातांनी कोसोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यानंतर परतून जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्पद्वेदा देवापाच्या उजव्या बसला 3 तांजवेर मेल्ल्यान ती मरसवे करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पुई सभे भक्तांचो एकतात पातकाचें बगसणें कुडीचें जिवंतपण सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमी सर देवाचें भुरगीं आज सोम्याक साक्षी जावंक आपोवणें दिता तर आमच्या बऱ्या करण्यांनी शेगुणी बरी जिविता मुखांतर सोम्याचे खरें शिस्त जावंक सोम्याक साक्ष जावंक आदार करपा मेळोवन दी म्हण ह्या मागण्या मुखांत उलो मारया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुताची खरी वळख आपल्या लोकांक दिवंक आनी तांणी आदर्श गवळी जावन तुझ्या पुता जेजू बऱ्या गवळ्याक साक्ष जायशें तांचे वक्तृत्व रुपीत कर म्हण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आय बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाची आडलते चलयतल्या राजकारब्यारांनी लोकांचे उदरगती खातीर कळमीत नासतना वावरून वेळा काळार उपजल्ल्या सामाजीक आर्थीक आनी धार्मीक समस्यांक परिहार सोदूंक वाड दाखोवचे निस्वार्थ सेवेचे मुखेली तांकां कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मागण्या आनी देवाच्या उतराच्या स्पिरितान आमची कुटुंबां बावडतान वाडूं कुटुंबान उपजल्ले हर एक समस्ये शांत समाधानान निवारूंक कुटुंबाच्या संद्यांनी प्रामाणीकपणी वावरिशें तांची मत उजवाडाय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढेन कश्टांनी आनी समस्यांनी वळख जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीक सर संदिग्ध परिस्थितींतले राख आनी सांबाळ हें सगळें वरस तुज्या दराळ आशिर्वादांनी बरोवन आमी हाती घेवन सर एक वावर सुपळ जायशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीचे भोवमुगाळ बापा तुजे मुखार उस्तारलेली आमची मागणी देन स्विकार करी. संवसारी जिविताच्या पयणार आमी आसांव जल्मान आमी क्रिस्तांव तरी आमकां प्रतिरितीन तुज्या पुताचे पटला उतार जाल्ले आमकां तुज्या पुताक साक्षी जावंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. आमच्या बऱ्या शगुण बरी जिविता मुखांतर बऱ्या करण्याच्या जिविता मुखांतर सवेद्वारीच्या जिविता मुखांतर तुज्या पुताचे खरें साक्षी जावंक आमकां आदार आनी कृपा दी म्हण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पान संको 120 आणि 126 सीट 44. तुझ्या पाया ताळा मानून दैन गीत्यो बापा आमच्या मोगाळा सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उंडो गोवासो. म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें तुमच्या तंतलें पवित्र बलिदान
सर्पद्वेदा देवा मानतात असले जावं म्हण मागाती हे तुमच्या हातांटे बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या नक्की पैसा आदावाक सूर मारून सर्वेस्पर आमच्या भौमगाळ बापा जितले पावटी आम्ही बली सो उगडास धरून संभ्रम करता तितले पावटी आमचे सोडून सो वावर तू चलयताय देखून या पवित्र गोटान भवते परिवांठो घेऊंक आमकां निर्मी म्हण आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वराथै उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव कार्य मोरयेतावन जल्मो घेतलो कुर्साचें मरण सोसून ससाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन साव सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुझ्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता होवी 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय तुम्ही गेल्या पवित्र घडी आमी संभ्रमता भवना बहिणीनो उडा आनी वायन असलें जेजूचे मास आनी रगसां बदलची पवित्र घडी पवित्र आत्म्याची घडी ह्या घडी आमी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता हे सगळ्यांक आमी समर्पिया आमची इरादे ते सवां गरजो आकांत सगळे सोम्याक आमी समर्पिया बापा कुरुस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगती आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं तुवें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पोवची तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडतासो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन फळ आमी परगटता तुझ्या येण्या
सोम्या जेजू आमी यात्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणासून पुनर्जीवनपणासो मी भक्तीपणी उडास करता आणि जिवीत समुंड आणि सोडूनीची कालस तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड रग सेव तेल्या मासो मेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या संवसारार विस्तारलेली तुझ्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा सैब पीटर पौल आमच्या गुवळी बापा आणि सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरो मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजी स्थगत इदंतलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करी. आमा समेस्तांची दय कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाच्या माय संगती तिचो पती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जुतात देव आणि सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबरे ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव करी. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आचना मतीन दवरून ताणें शिकयलेले मागणे भक्तीपणी सांगाता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमचितां तशी आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार. देखुणेची जिवितां समाधान संतोश आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुडुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीने सर्व पातकांत सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. राजवडती पदवेन महिमा तुजी ससनाच्या समये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले तुझ्या आमकां शांती. समज गटपण सर्व वायटांतलो म्हाका निवासता आसूं द्या. चंपळ म्हाका आदार दयान जो दसून कितें दिस म्हाका. प्रिय इजोन आसा जिवंत देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. आम हर एकल्यांच्या बऱ्यापणा खातीर ओंकार म्हाज्या उदरीं जल्म घेतिल्ली. आमकां हर एकल्यांक ताका साक्ष दिवंक आपोवणें दिता ती. हे शिडीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या कसुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. जेजू मोगाळा जेजू रायाळा कुर्पे सागोरा धन्या भगवंता. जेवणाची वेळी तुवें उडो मोडलोय. तुज्या त्या मासान तो बोदोलोय. कालसिंतलो नाकारो राग जायसे केलोय. ओ फ्रांसिसा
पियूंक दिलो जेजू मोगाळा जेजू दयाळा कुर्पे सागोरा धन्या भाग्यवंता काटपांतां तुवें उदक पियोन दिलें मरणाची ती काण तुवें खावंक दिलें हजार हजार लोकां उंड्या मस्तीन वाडले सोमिया आमच्या धन्या जेजू मोगाळा जेजू दयाळा कुर्पे सागोरा धन्या भाग्यवंता कर्जन दैले सोमयांची सुकमी अर्गां दिव्या आमच्या बगान बरो आमच्या काळ जमतो येयला सोमया तुका आमी अर्गां दिता अर्गां तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू ओगळप तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर सर वायटांतल्या विघ्नांतल्यान वरांत निवारल्या खातीर समाधान संतोष दिल्ल्या खातीर कालच्या दिसा सर अपायांतल्या उगडांतल्या मुखार राखून व्हेल्ल्या खातीर कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर आयचो दीस फावो केल्ल्या खातीर आयच्या दिसा इमेसाचें बलिदान भेटोवचें भाग फावो केल्ल्या खातीर देवाचें उतर आयकोवचें भाग फावो केल्ल्या खातीर त्या मोठ्या रुपी आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या खातीर अर्गां जेजू अर्गां जेजू ओगळप जेजू आराधन जेजू प्रार्थुया देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुवें आमकां एका सर्गेच्या उंड्यान दादोशी केलें तर एका काळजाचें एका मनाच्या आमी सांगच्याक आमची मन आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार पान संको 212 212 F3 F3 शांतीन तुझे बेतां सोम्या जियोंक सुबारता मोग तुजो प्रगटोंक धन्या दी तुझी कृपा दी तुझी कृपा उंडो मोडून तुका सेवून सोम्या मी बेतांव मास तुझे खावन रगत पियोन पयना रिसलतांव पयना काण तुवें आमकां राबयलाय तुका दिन वाचतांव शांती तुजी सुबारता संसार गाजयतांव संसार गाजयतांव संसार गाजयतांव मुगाळ पुत्रा सोमे हांव कारोरी आशीर्वाद आमकां भगीन कृष्णाचे करुवे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन मोगाच्यानो तुमी जाणात सांजुदाच्या पुणतळ भोव पवित्र तळ तुमची ते सवां तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅप मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायते बरेपण तुमकां फोव जालां ह्या बरेपण स्वरूपकार जावन ह्या पुणतळ सुमोग करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायती प्रगतीची कामां जावची आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशेता फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता
आमची इस्कलाचो वावर जावंक आसा ह्या पुंतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळे तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ले फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकावंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमचे मोगाची काणीक धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर म्हाका विनंती करता तुमकां देव बरें करूं